मोगाच्या बाबणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोनवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुवाची 15 ही चीट 18 ते 21 पर्यंत. आनी आयच्या शिवर्तमानान आमी आयकता की जेजू म्हणटा आपल्याशी सांग, संवसार तुमकां वायट करीत जाल्यार, जो लोक संवसारांत हा तुमकां मानोन ना जाल्यार आनी तुमचेर दुस्मान जात जाल्यार तो कितें म्हणटा? तो म्हणटा की म्हाकाय वायट केलां, म्हाकाय कितलें भोगूंक पावलां हांव, देखून जेन्ना ताणें म्हाका केलां तुमकांय कोत्तले. आनी तो म्हणटा जेन्ना आमी ह्या संवसारांतले आसता तेन्ना संवसार आमचो मोग कोत्ता. जेन्ना आमी संवसाराचे न्हय तेन्ना संवसार आमकां नाकारता. कित्याक तर बाबयणीनो, जेन्ना आमी समजता की आमी जेजू कडेन आनी जेजूच्या नियमा प्रमाणे आमी चलता, ताचें उतर पाळटा, तेन्ना संवसाराक तें बरें लागना. किंवा संवसाराची रीत जी आहा ती चलपाची दुसरीच. जो लोक देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता त्या मनशाक संवसाराच्या वाटेन चलपाक एकदम आगोट. आनी जो मनीस संवसाराची वाटेन चलता ताका देवाच्या उतरा प्रमाणे चलपाक एकदम कठीण. कित्याक गाय तें? कित्याक जेन्ना आमी जेजूचें उतर पाळटा, जेजूच्या उतरा प्रमाणे आमी ह्या संवसारांत चलता, तें उतर पाळून आमी कोत्ता, तेन्ना संवसाराचो लोक देवाच्या उतरा विरोध आसता, तांकां एकदम जेजूच्या उतरा प्रमाणे करपाक मानना. आनी देखून जेजू पयलेंच सांगता आपल्याशी सांग, तुमकां म्हणटा हांवें ह्या संवसारांतले काडल्यात आनी विचून काडल्यात, पूण तुमी संवसाराचे न्हय म्हणून ह्या संवसाराक तुमची खुशी ना, ह्या संवसाराक तुमकां बरें करलें ना. आनी कित्याक गाय? कित्याक जेन्ना जेजू ह्या संवसारान आसलो तो देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाचें उतर पाळटालो आनी संवसारान कितें केलें ताका नाकारलो, ताका खुर्सार धाडलो, ताका मारलो, ताका जेशी मारलो. आनी जेजू म्हणटा जेन्ना आमी ताजे शीश जाता तेन्ना हो संवसार बी, संवसाराचो लोक आमकां नाकारतलो, आमचें वायट उलयतलो, आमचे विरोध येतलो. आनी भयणीनो, चड जाल्यार आमी जो आमी भावार दत्ता जेजूचेर, आमी जो आपूण जो लोक आमी क्रिस्तांव म्हणटा आमकां, जेन्ना आमी ही उतरां आयकता आमकां दिसता आमी इगोर्जेक गेल्यार, आमचे थोडे मागणे केल्यार आनी आमचें दिसपट्टें कितें करपाचें आहा तें मागणे केल्यार आमी बरीं आहा. पूण खरेंच म्हणजे जेन्ना आमी जेजूचे पाटलावदार जाता तेन्ना आमकां ह्या संवसाराची वाट सोडून देवाची वाट आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलपाक आमकां कायदो आसा. म्हणजे आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलपाक आमकां देवाचो मोग हा म्हणून, जेजूचो मोग आसा म्हणून आमी तें उतर पाळटा. आनी भयणीनो, हांव म्हणना की जो लोक ह्या संवसारान हा, जे संवसाराचें काम करता ते जेजूक मोग करिना, पूण जेजू म्हणटा जेन्ना आमी ताजो मोग कोत्ता तेन्ना आमी सगळें सोडून, म्हणजे कितें काम करून आमी काम करपाचें सोडटले आमी, जे आमी दिसपट्टे जिवितांत आमचो गिराज येता तो काम, आमचे हात काम करून आनी तें सगळें बंद करून आमी फकत देवाचें उतर आयकतले आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतले. अशें न्हय. हाचो अर्थ कितें? आमी जेन्ना कितेंय कोत्ता जेजूचें उतर पाळटा आनी त्या उतरा प्रमाणे खंयचोय आसूं, आमी कामाक आसूं, घरां आसूं, इगोर्जेन आसूं, मार्केटान आसूं, खंयच्या जाग्यार आसूं, जेन्ना आमी देवाचें उतर पाळटा तेन्ना आमी ह्या संवसाराच्या वाटेन वसना, आमी दुसरेच वाटेन वता. देखून जेन्ना कोण म्हणटा आपूण क्रिस्तांव,
तो म्हणटा हांव जेजूचो पाटलावदार, तेन्ना तो खरेंच जेजू सारको ह्या संवसारांत चलता, तो मोगान चलता, आपल्या दुस्मानांक बरें कोत्ता, दुस्माना पासत मागणें कोत्ता, देवाचें उतर पाळटा, आनी हो जो मनीस जें कोत्ता सदांच संवसाराचे विरोध आसता, संवसाराच्या कायद्या प्रमाणे चलना, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना. देवाच्या उतरा प्रमाणे चल्ल्यार संवसाराच्या लोकांक ताका एकदम बरें लागना. आयज आमी जेन्ना ह्या उतराचेर आमी नियाल करता, भाव भयणीनो, आमी जाणो की जेन्ना आमी देवाचें उतर पाळटा, जेजूक आमच्या बऱ्या दाखयलाक रिगून रावता, तेन्ना आमकां सगळें बरें फावो जाता. आमकां एक देवाची शांती मेवता, देवाची खुशी आमी पाळटा, आनी आमकां ह्या संवसारांत आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत स्वर्ग म्हूण आमी दीस काडटा. म्हणजे आमी ह्या संवसारांत स्वर्गार आसा अशें आमकां दिसता. कित्याक देवाची शांती आसता आनी आमकां कांयच उणें देव करना. आयज आमी जेन्ना ह्या देवाच्या उतराचेर नियाल करता, तेन्ना आमी इतलेंच आमच्या मनान एकूच दवरया की जेजून आमकां विचून काडल्यात, आनी आमी जेन्ना देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतले तेन्ना लोक आमचे विरोध येतलोच. पूण आमकां पयलेंच सांगलां म्हणून आमी चोत्राय दवरूंक जाय, आमी कांय वायटपण दवरूंक नाका, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोवन आमी देवाक महिमा आनी आर्गांनी दिवंक जाय. कित्याक ह्या संवसारांत आमी आसतले 60, 70, 80, 90, 100 तरी वर्सां आसतले, पूण आमकां सासणाच्या सासणांक जेजून स्वर्गार रस्तो केला आनी स्वर्गार आमकां बरें दवरलां. पूण ताचेर आमी नियाल करून आमचे दीस आमी सदोरया. तुमकां सगल्यांक, तुमच्या फॅमिलीक हांव एक बरो दीस आवडयतां, आनी परतून फाल्यां तुमचे कडेन उलोवपाक हांव हाजीर जातलों. तुमकां सगल्यांक म्हणटा थँक्यू. गॉड ब्लेस यू.